मोगाड गोंयकारांनो, हांव ड्युरिता क्वाड्रस RGP विमन्स विंग प्रेसिडेंट. आनी हेसान तुमकां सगळें खबर आसतली की गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली सेशन चालू आहे. आनी आयच्या दिसा आमगेले ऑपोजिशन MLAजांनी 21 बिल्स इंट्रोड्यूस केली. तितूंतली RGP MLA विरेश बोरकरान 6 बिल्स घातली. आनी ही बिल्स म्हळ्यार एक MLAचो हक की ते जावन ते कॉलिंग अटेंशन मोशन घालप ओ मागीर प्रायवेट मेंबर्स बिल्स घालप आनी तेजी रेजोल्युशन जावप हो एक सगळे ऑपोजिशन MLAचो हक हा. सो जेन्ना ही बिल्स घातली जावं ती RGP MLAन बील घातली, 6 बिलां घातली. तितूंतली एक पयलें म्हणल्यार ते स्क्रॅपिंग ऑफ 39A सेक्शन 39A इन TCP एक्ट अमेंडमेंट बिल. मागीर दुसरें ती लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बिल. मागीर एग्रीकल्चरल प्रोटेक्शन, मागीर आमच्यो न्हंयच्यो प्रोटेक्शन एंड मॅनेजमेंट तेंचे बरे भाशेन तेंचो वापर जावपाचो, तांकां सांबाळून दवरपाचें आमकां उरपाच्यो त्यो न्हंयो ताका लागून. मागीर खजान लँड्स मॅनेजमेंट आनी पंचायत अमेंडमेंट्स जी जायते पावर्स पंचायता कडेन ना आनी जर ते पावर्स पंचायता कडेन येयले जाल्यार तेंच्यांनी गांवा पासत जायते बरें करपाक जाता. सो ही बिल्स जी एकदम गरजेची आसली आनी जेन्ना ही बिल्स घालता ती गोंयकारांक लागता तसली आनी जी एकदम गंभीर आसता तेंचेर डिबेट करपाची, डिस्कशन करपाची एकदम गरज आसता. जरी आमी आशा बाळगिता की ही बिल्स तेजें डिस्कशन जातलें, एक रेजोल्युशन जातलें आनी तें गोंयकारा पासत बऱ्या पडटलें, पूण हें जायना. सो हें जायना आनी जायना म्हणटकीर आमची तुमी पळयलां की लँड रिसोर्स ओ वॉटर रिसोर्साचेर खूब प्रेशर हा. आनी जेन्ना हे मेगा प्रोजेक्ट्स आमचेर थापतात तेचे गव्हर्मेंट कन्सिडर करना कॅरींग कॅपेसिटी ऑफ गोवा, कितले आमचे ते प्रोजेक्ट्स आमकां बऱ्या पडटले ते चिंतनासतना हे मेगा प्रोजेक्ट्स पास करीत आसता जाल्यार आमी तेजेर निशेध मारलो. आनी जेन्ना ते व्हरून ते असेंब्ली भितर घातले तेन्ना ताका व्हॅल्यूच ना. हे MLA आपणागेले टायम काडून प्रोफेशनल हेल्प घेवन मागीर तेजेर स्टडी करून सर्वे करून मागीर रिसर्च करून ते इतली चवकश घेवन ते ही बिलां ती व्हरून इंट्रोड्यूस करता जाल्यार ती कांयच तेंचेर उलोवप जायना. जाल्यार हांव विचारपाक सोदतां जाल्यार ही असेंब्ली सेशन घेवन कसलो फायदो आहा? बेश्टो टायम वेस्ट करपाचो आनी आमी जे इलेक्टेड रेप्रेजेंटेटीव निवडून धाडल्या ते असेंब्ली धाडल्या तांकां आमी तेंची फकाणां अशी म्हण ती आमी पळोवपाचें सगळें वो तेमी आमचे जे इश्यूज आहा, आमचे जे गंभीर इश्यूज आहा ते व्हरून मांडपाचे तेमी, जाल्यार तेंचो पर्पज जायना. आनी म्हणून हे एक वायट इमेज दाखयता गोंयची. दुसरें म्हणल्यार लँड ऑर वॉटर रिसोर्सांचेर प्रेशर ना, आमगेले ह्युमन रिसोर्सांचेर बी आमकां फावो तो सेफ्टी ना, आमकां फावो ती सेक्युरिटी ना, गव्हर्मेंट आमकां दिवपाक शकना. जेन्ना आमचो MLA विरेश बोरकरान जायते फावटी ऑनलायन एस्कॉर्ट सर्विसीसाचेर उलयला आनी ज्यो एस्कॉर्ट वेबसायट्स बेगीनूच काडून उडोवपाच्यो, ब्लॉक करपाच्यो जावं भायर उडोवपाच्यो मागलां जाल्यार त्यो दिसान दीस चडत आसता आनी तेजेर कांयच कंट्रोल ना गव्हर्मेंटाचो. सो हेजेरय बी हें डिस्कशन जालें आनी जेन्ना ऑपोजिशन लिडर मिस्टर उरी आलेमान जेन्ना विचारलें की हे सेक्शुअल एक्सप्लॉयटेशन, कमर्शलायजेशन ऑफ सेक्शुअल एक्सप्लॉयटेशन ऑफ ह्युमन ट्रॅफिकींग जाता जाल्यार हेजेर कित्याक एक येना कंट्रोल ना. तो म्हणटा की हे ह्युमन ट्रॅफिकींग जावं तेजे पब्लिसिटी थ्रू दीस ऑनलायन एप्लिकेशन्स मागीर एस्कॉर्ट सर्विसीस थ्रू वेबसायट्स हे अवेलेबल आहा जाल्यार तेणें विचारलें हें बंद करपा जाय म्हूण सांगलें आनी तेजेर डिस्कशन जावपा लागलें. जेन्ना डिस्कशन जाता तेन्ना एक MLA कालांगूटचो MLA मिस्टर मायकल लोबो उबो जाला म्हणपा लागलो हो सब्जेक्ट गोंयांत चलता
म्हणल्यार हो सब्जेक्ट गोंयांत चलता म्हणटा तो आनी मागीर तेजेर आनी उलयता तो सांगता की ट्युरिजम इंडस्ट्री जी गोंयांत एकदम इम्पॉर्टंट आहा जाल्यार ती चलतली जाल्यार आमकां ह्युमन ट्रॅफिकींग चालू आसपा जाय आमचें नाल्यार आमची ह्युमन ट्युरिजम इंडस्ट्री डावन पडटली जाल्यार हे तो सांगपाक सोदता की जे मसाज पार्लर्स चलतात तितू चलता हें सगळें मागीर जावं कोस्टल एरियाज इंडस्ट्रियल बेल्ट्स ऑर इवन खंयचे जाग्यांनी आतां ही बायलांक एक ओपन पब्लिसिटी दाखयल्या की बायलो जावं चेडवां एवेलेबल आहा म्हणून आनी तो म्हणपाक सोदता की ह्युमन ट्रॅफिकींग इज अ ट्रेंड ऑर आमची तरी ट्युरिजम इंडस्ट्री चलतली जाल्यार आमकां ह्युमन ट्रॅफिकिंगाचो गरज सो असले MLAs जे आमी निवडून धाडल्या आनी ते आमची पासत उलयना ते म्हणटा एक बायलेचो चेडवाचो आब्रू उबयता आनी म्हणटा की हें एक इंडस्ट्री जाल्यार आमकां आनी सेक्युरिटी आनी सेफ्टी खूंय उरल्या जाल्यार आमी हे फावटी गोंयकारांनी चिंतपाक गरज आहा की असले तरी आमी MLA धाडले विधानसभात जाल्यार आमचो फुडार एकदम गंभीर आहा जाल्यार आतांच आनी जरी तर आमी धाडले जाल्यार आमचेरच आमी कुराड मारून घेतली जाल्यार आमकां हे फावटी बरे ते MLAs वो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह इलेक्ट करून धाडपाक पडटले नाजाल्यार आमचेर वायट येतलें देव बरें करूं